Shinu, शिकी आज निम्माने दिसाक तयारीचे आम्ही पावल्या आणि आज काय बरो विशय आमकां दिल्लो आसा. फिरगोस संस्थानो तुमी म्हजे गोवाय. किरीत भाशेन आमी पवित्र सभेक लागीं रावन वावर कोत्तात. जावं पॅरिश कावन्सिलाचो जावं ह्या संस्थांनी तुमी भितर सरून वावर कोत्तात. वावराक किरीत भाशेन जेसू म्हणटा तुमी म्हजे गोवाय जायात. तर आज ह्या वावरांत आमी मिसळ जाल्ले आसा. दुनिया देवाक दिनवासूया आनी हो वावर अदीक उर्बेन जेजूच्या पावलांनी आमी पावलां घालून आमची फुडली वाट आमी चलूंक ही कृपा भाग्यवन सेबास्त्यानच्या मजतीन आमी मागया. आज ह्या मिसांत किरीत भाशेन आमी इजाबेला सावदिना रोद्रिगीस ही आमची भयण सोंपल्यार 1 वर्स बसता. भाडें रावतली तिचे पासत आमी मागतले मिसांत. दुनिया देवान तिका सासणाचो वैभव तिच्या बऱ्या कोरिन्याचो इनाम सर्गीच्या सुखाक फावो जावं तिचे पासत आमी मागता. तेच बरोबर आमच्या मदलो आमचो एक भाव रेमन कार्दोज आज आपलो वाडदीस 50वो वाडदीस तो समोर पिता. किरीत भाशेन दुनिया देवाक तो उपकारी आसा. आपल्याक देवान इतल्या बरेपणान बोल्ला सुस्निकायेन दुसऱ्याक आदार दिवपाचो. नाकाच लागून हें देवाचें बरेपण आपल्या थंय आसा तें घेवन आपले फामिली सांगाताक तो देवाक दिन वासूंक सोदता. तर ताकाय लागून दुनिया देवान उदीक ताचेर कृपा आशिर्वाद दिवंक मागया. आनी आज एक संजाना म्हूण एक तरणाटे हिंदू किरीत भाशेन आमचे इगोर्जेन आयिल्ले आसा. तेवूय दुनिया देवाक आपल्याक देवान सांडूंक ना पूण देव आपल्याक राखता. सायबीण माय आपल्याक राखता असलो भावार्थ ताका आसा. ते आयच्या मिसांत आपले पासत मागात म्हूण मागता. तर ह्या मिसांत तांचे खातीर आमी किरीत भाशेन मागया. आनी आयच्या दिसाची मांडावळ करूंक वाडें 3, पुर्वरी 4 आनी पुर्वरी 8 ह्या समुदाय किरीत भाशेन वावुरतात. आयच्या दिसाक तांचेर दुनिया देवान आपलो किरीत आशिर्वाद दिवंक दुनिया देवान आपल्या मोगान तांकां विंगूंक तांचे खातीर मागया. आनी हे दिसांनी सगळी मांडावळ बरे भाशेन जावंक मायना समुदाय वावुरता. दिसाच्या रातचे म्हळ्यार चिंता फेस्त कशें जातलें तर तांचेय खातीर मागया. भोव करून तांचे मदले परदेसान आसात तांकांय देवान आपलो सांगात दिवन तांकां आपलो आशिर्वाद दिवंक आमी मागया. आयज आमचे मदें फादर उर्बीन आसा जो किरीत भाशेन वेस्परान वांटो घेवन दुनिया देवाक दिन वाचता. आयज आमचो गांवचो पूत फादर आग्नेल रोड्रिगीस तोय आमच्या मदें मिसान वांटो घेतलो. आनी भोव करून फादर जॉर्ज जो आयच्या दिसाक आमी फिरगोस संस्थानो कशें जेजूचे गोवाय जावंक जाता तोय मिसान वांटो घेतलो. तो तांकांय तुमच्या नांवान माये मोगान येवकार दिता हे समरमणींतल्यान दुनिया देवाक वाखाणूंक. तर आज आमी सगळी कुशालकाय घेवया आनी मिसांत दुनिया देवाचो उजवाड जो आमकां मेळटलो तो आमच्या जिवितान जिवंक आनी पानी गोवाय जावंक हें देणें एकामेकाक आमी मागया. सुरवातीक गीत घेवया A23. Amci casa mulgota
sporan amci mona sontosta amci kalza molgotta amci dona ulasta soy solves sporan sokla ikuchivi Sokliang ikus papuy Sokli devo burgi Oshi amchi famin Amchi mona sontosta Amchi kalsa mulgotta Amchi dona ulasa Soy solves ora भयणी भावांनो सगळ्यांक तुमकां मोगाचो येवकार ह्या आयच्या मिसाच्या बलिदानांत सगळीं हात जोडून कुशालकायेन आमी ह्या नोवेनान ह्या आयज वेस्परान वांटो घेतना दोनया देवाक दिनवासूं ह्या सगळ्या आमच्या संस्थां खातीर ज्यो संस्था आपलो जेजून दिलो कार्य वावर मिसांव अदीक आत्म्याचे स्फूर्तीन फुडें व्हरतात हो वावर सगळ्यांचो सुफोट जावंक आनी एक जिवाड पवित्र सभा आमकां बांदून येवंक आमकां सगळ्यांक फावो जावंक आमी सगळे वेळार बापाक पुताक आत्म्याक उलो मारुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल भयणी भावांनो बागियोन सेबास्तियांव हांचे पोरबेक तयारी कोत्ताना आयज नोवेनाचो 9वो दीस पवित्र सोबेन काळा काळी वेगवेगळी मुणयारपणां जोमे आनी संस्था घडून आयल्यात हांचो मुखेल हेतू म्हणल्यार देवोसावांतल्यान आनी प्रिती सेवेंतल्यान आमचो भावार्थ थीर घोट जावंक जून हो वावर फुडें व्हरूंक आयज पासून पवित्र सोबेंत तशेंच आमचे फिरगोजेंत अशे जोमे आनी संस्था आसात वाडें 3 पर्वरी 4 आनी पर्वरी 8 ह्या फिरगोजेच्या संस्था वरवीं आमी भावार्थान वाडटा तशेंच दुसऱ्या सवे प्रिती सेवेच्या कोरण्यांतल्यान जेजूचे नीज गोवाय जावंक पावता हें मनान दवरून आयच्या नोवेनाचो विशय फिरगोज संस्थानो तुमी म्हजें गोवाय तर जेजूचे गोवाय जावंक आमकां कुरपा मागतना आमच्या फिरगोजेच्या संस्थांनी वावुरतल्या वांगड्यांचें जिवीत आनी वावर हे मिसा भेटेंतल्यान बापाच्या हातान घालुया आनी भयणी भावांनो ह्याच भाग्यवंत सभास्यांक आमचे फुडें दवरून कितें भाशेन हें दैवीक जिवीत आमकां फावो जावंक सगळ्या भक्तीपणान ह्या आमी आयच्या स्त्रोत्रांनी ह्या वेस्परांत आमी वांटो घेवया आमी पयलें स्त्रोत्र हाचें प्रतिगान आमी गायतले हांव म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां हुजीर परगोठी जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण म्हज्या बापा हुजीर हांवूय परगोटलो गायन घेवया A28 सर्वेस्पराच्या मनाक पेज 14 आमी पयलो आनी दुसरो श्लोक गायतले हांव A28 पेज 14 Sorves poracha mana
Luegi trunzun gaia Sorves por ashamana Suntos anegit gaia Sorves por ashamana Luegi trunzun gaia Amche katiro zoria Tane korunda koyar Sorves por achamana Suntos anegit gaita Sorves por achamana Suntos anegit gaita Podme dar bolich tamliam Patoiliam ca sorbon Soglia posada coili Podria pleamo caci Solves for achamana Santos anegit gaita Solves for achamana Santos anegit gaita मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काळ आमेन. म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा हुजीर पोरगोठीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण म्हज्या बापा हुजीर हांवूय पोरगोटलो. दुसरें प्रतिगान जेजू म्हणटा म्हजो पाटलावदार करता तो काडोकान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. A33 सर्वेस्परा मुखार यात पेज 18 आमी पयलो आनी दुसरो श्लोक गायतले. Esporo bukaria takadin vasuya Toti kodop amche otaro takawakanuya Sorvespora bukaria takadin vasuya Totir kodo amcho taro takawakanuya Sorves por mulia voto Dio Soglia von voto rai Kolko sabor Utuns porvot Tajatan tasar Sorves por muliar voto Dio Soglia von voto rai Kulko sabor Utuns porvot Tajatan tasar Sorves pora mukariat takadin vasuya Totir kodop amsotaro takawakanuya Sorves pora mukariat takadin vasuya Totir kodop amsotaro takawakanuya. बरोबर म्हणुया. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काळ आमेन. जेजू म्हणटा म्हजो पाटलावदार करता तो काडोकान चलचो ना पूण ताका जिविताचो
उजवाड आसतलो. तिसरें प्रतिगान. जशें क्रिस्ताच्या कोस्तांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशेंच क्रिस्ता उदेशिताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. गीत घेवया. A21 नवें गीत रचून गायात. पेज 10. आमी पयलो आनी दुसरो श्लोक गायतले हांव. A21 पेज 10. रचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकांचे प्रितुमी भो देवाचो गीता गाया. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकांचे प्रितुमी भो देवाचो गीता गाया. परमेश्वराच्या मानार गीता गायो नाकोडा. वैकारात नाव देवाचे भोगतात तारुंताचे. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकांचे प्रितुमी भो देवाचो गीता गाया. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकांचे प्रितुमी भो देवाचो गीता गाया. जशें क्रिस्ताच्या कोस्तांनी म्हाका भरपूर वांटो मेळटा तशेंच क्रिस्ता उदेशिताचे बुजवणेंतूय म्हाका भरपूर वांटो मेळटा. प्रार्थुया. सर्वपदवीदार आनी सासण्याच्या देवा बागेवन सभासा तुज्या भोगतांक मोरोपर्यंत निती पासत झुजूंक तुवें कोरपा दिली आनी ताचे विनोनी तुज्या मोगा पासत सोर विघ्नां सोसूंक व्हरूंक आनी तूं एकलोच खरें जिवीत देखून तुजेशी सगळे सोक्तीन वचूंक आमकां कोरपा दी म्हूण मागता. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणाची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. भाग्योंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, खरेंच जशी कूड एक पूण तिका सांदे आसात आनी कुडीचे सांदे पुस्कोळ जावन ती एक कूड घडटा तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन सगळीं एक कूड जाल्या आनी आमी सोमेस्तांक एक आत्मो पिवूंक दिला. कित्याक कूड म्हळ्यार फकत एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे. हांव हात न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें पांय म्हणत जाल्यार तो पांय कुडीचो न्हय जाता. हांव दोळो न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें कान म्हणत जाल्यार तो कान कुडीचो न्हय जाता. सगळीच कूड फकत दोळो जाल्लो जाल्यार तिका कशें आयकूंक येत तर? आनी सगळीच कूड फकत कान जाल्लो जाल्यार तिच्यान वास परमोळ कसो घेवंक जाय तर? त्या पासत आपले खुशे प्रमाणे देवान वेगवेगळे सांदे कुडीक दिल्यात. ते सगळे एकूच सांदो जाल्लो जाल्यार कूड खंय आसतली आसली तर? खरेंच म्हळ्यार जायते सांदे पूण एकूच कूड. म्हणटच दोळ्यान हाताक म्हणूंक जायना म्हाका तुजी गरज ना.
तोकलेनूय पांयांक म्हणूंक जायना म्हाका तुजी गरज ना, पूण परतेंच चड अशक्त दिसतात ते कुडीचे सांदे ओदीक गरजेचे, आनी ओदेक हळके आसतात ते कुडीच्या सांद्यांची आमी ओदीक परवा करता. तशेंच जे आमचे सांदे माणसुगेचे कशे दिसनात तांकां ओदीक मानान आमी लेखता. आमचे माणसुगेच्या सांद्यांक मानाची गरज ना, पूण ज्या सांद्यांक तितलो मान ना सो दिसता तांकांच ओदीक मान दिवचे येवजणेन देवान कूड घडल्या. म्हणटच कुडींत वेगळोचार आसूनय पूण सगळ्या सांद्यांक एकामेकाचें पडचें, आनी एक सांद्याक दुखता जाल्यार तांच्या वांगडा सगळे सांदे ती दूख सोंसतात. तशेंच एका सांद्याक मान मेळ्ळो जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे खुशाल जातात. तर तुमी सगळीं बरोबर क्रिस्ताची कूड आनी जण एकलो आपआपले पावटीन तिचो एक सांदो पवित्र सोबीन. देवान थोड्यांक नेमल्यात, पयले सुवातेर धर्मदूत, दुसरे सुवातेर प्रवादी, तिसरे सुवातेर शास्त्री, तशींच आसात विजमितां, पिडेवंतांक बरी करचो गूण, पेल्याची सेवा, फुडारी जावचें आनी वेगवेगळ्यो भासो उलोवचें देणें. तर सगळींच धर्मदूत वो प्रवादी वो शास्त्री गाय, सगळींच विजमितां करतात गाय, पिडेवंतांक बरी करचो गूण सगल्यांकूच आसा गाय, सगळीं आत्व्यो भासो उलयतात बी, सगळीं तांची समजणी दितात गाय. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सगळीं म्हणया. सायबा आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराची समूर्त सोर बरी, जिवाची घोटाय, सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्यांची जाणवाय. जबाब. तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष, सर्वेस्पराच्यो हुकूम स्पश्ट उजोळ, दोळ्यांचो उजवाड. आमचो जबाब. तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदांच तोखपाची, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. जबाब. तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजाचीं चिंतनां तुका मानो सर्वेस्परा, म्हज्या खोडपा, म्हज्या तारोका. जबाब. तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सगळीं उबी रावया. Soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy. Soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy. Ukodoniam ci kalzam, घेऊन तुझ्या पुताची उतरा. आमची काचा घेऊ तुझ्या पुताची उतरा. Soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy. Soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमची सोय आसू. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांकी वपार सांगली. पोशिला गांवान वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं ग्रेसकाय वांटली. आनी हे पोरी स्वर्गीचे राज एकाक ताणें 5 तालीं दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोणेक्याक आपआपले हुशारकाये प्रमाणे
आनी मागीर तो भायर सरून गेलो. जायतो काळ बॉलांतल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी ताणें 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्त महान हे. Wakani tuka Krista. भयणी भावन, आयज आमी पवित्र सभेच्या दर फिरगोस संस्था खातीर आयज आमी हें नवें हें वेस्ट प्रायज भेटयता. आनी ह्यो संस्था जावं आमी म्हणटा एसोसिएशन जावं मुवमेंट्स आमच्या फिरगोजांनी आसात, जावं जायते धर्मीक जोमे आसात, जायतो लोक समाजीक धर्मीक लोक समाजीन वाटेनूय देवाच्या नांवान जायतो बरो वावर करतात. म्हणटकूच ह्या सगळ्या संस्थां खातीर आमी मागतना हे संस्थांनी कशी जिवी घोवाय जेजूक जावंक जाता काय. आयज आमच्या फिरगोजांनी आमचे पवित्र सभेन जायतो बरो वावर संस्थेची करतात. आपलो हातबोट घालून हो वावर जावं देव मंदिराचो वावर जावं पवित्र सभेचो वावर जायतो फुडें व्हरतात, धिरान स्फूर्ती घेवन फुडें व्हरतात. जावं आपलो वावर सोडून जायतो हुस्को मोग पवित्र सभेन दाखयताय. काय बरें हें एक व्हरतें देणें देवान दिल्लें बरेंपण आमी केरी भाशेन पवित्र सभे खातीर आमी तें वेपाराक घालतात. म्हणटकूच हें एक व्हडलें देणें, एक शाबासकी दर एका ह्या संस्थेन वावर करतल्या आमच्या भाव भयणांक. हें बरेंपण आमी पळयतना एक दुसरी बाजू आमी पळोवया. कालकताच्या देसान गांवान एक व्हडलो बॅनियन ट्री आसा. व्हडलो बॅनियन ट्री जायतीं वर्सां जालीं आनी तो वाडत वेता. आनी कसो वाडटा काय, ताचें मूड कोणें हाडून तें झाड रोयल्लें. आमी जाणो बॅनियन ट्री ताची पाळां देंवतात, ताची वाली देंवतात आनी बारीक बारीक पाळां ताची वयलीं देंवलीं म्हणटकूच तीं परतून जमनीन वेतात आनी तीं घोट धरतात. आनी हे तरेन जायतीं पाळां आमकां दिसून येतात. हे बॅनियन ट्रियाचें मेन पाड खंय आसा तें कळना. इतलीं पाळां ताची जमनीन वचून घोट जाल्यार की हो रूख केन्नाय हालचो ना. पूण कितें जालें काय, ज्या मनशान हाडून रोयल्लें हें झाड, हें बॅनियन ट्री वाडटा आसतना ह्या मुळांनी ताका सांबाळलो. जितलीं तीं मुळां भितर वेतात तितल्यो वाल्यो त्यो देंवन घोट जातात, तितलें ताचें मूळ ओदीक एके भाशेन ओकूण जाता. हे तरेन हो बॅनियन ट्री वाडत वेता. अशेंच कितें भाव भयणीनो आमची पवित्र सभा. आदल्या क्रिस्तांवांनी जें मूळ रोयल्लें, शिसांनी आपोस्तलांनी जेजूच्या जें झाड रोयलोलें आनी हें झाड रोयता आसतना तितलीच कुरपा तातूंत घातलोली, तितलोच दैवीक मोग ह्या झाडान घातलेलो. हो मोग आयज वाडत गेला आनी वाडत वचूंकूच जाय. आनी आमचो भावार्थ इतलो ओकूण आसूंक जाय की हे पवित्र सभेक कोणूय हात लावचो ना, हे पवित्र सभेक कोणूय बोट दाखोवचो ना, हे पवित्र सभेक कोणूय रस्त्यार उडोवचो ना, हे पवित्र सभेक एके भाशेन कोणूच खाला उडोवचो ना. कित्याक न्हूच फकत ही पवित्र सभा पाद्री सांबाळटात वा माद्री सांबाळटात, पूण धर लौकीक भाव भयणां, धर ह्यो संस्था ओदीक हे दर जोमे दर मुवमेंट्स आपल्या वावरा वरवीं जे आपल्या कुरपा ह्या झाडा कोड्यान मेळ्ळ्या, जे दैवीक जिवीत हो दैवीक मोग जो मेळ्ळा तो घेवन ही पवित्र सभा आमी ओकूण करची गरज आसा. आनी ओकूण करता आसतना जिवी गोवाय आमच्यांनी कशें जावंक जाता. जायती जाण चिंतात आमी हो इल्लोसो वावर केलो म्हणटकच आमचें वावर सोंपलो. मॅनी ऑफ अस थिंक हांव सेंट विन्संट पॉला आसा म्हणटकच म्हजो वावर सोंपलो. हांव येता इगोर्जीन वावर करतां, सफाई करतां देव मंदिरांत, म्हजो वावर सोंपलो. थोडी चिंतात ओके आमी PBC आसात, आमी इल्लोसो वावर करता, आमचो वावर सोंपलो. थोडी आमी लेजन मेरी आसात, थोडी युथान येतात, थोडी कॅथिकिस्ट, तें आमी इल्लेशें केलें वावर सोंपलो. पूण ना, आमची जिवी गोवाय ह्याच वावरांतल्यान जायना.
हें देव मंदिराचो आमकां एक कायदो पवित्र सभेन आमकां दरेकल्याक एक कायदो रायट दिला हो वावर फुडें व्हरूंक. पूण आमचो घोवाय कशें दितलें हांव? 4 सुवातांनी आमच्यांनी घोवाय दिवंक जाय आनी बावतिजमा वरवीं ही घोवाय आमकां दिवंक आमकां होक आसा. इट इज अ बॅप्टिजमल रायट फॉर ऑल ऑफ अस. खंयसर? पयली सुवातेर आमच्या घरान, इन आवर फॅमिली. हालींच एक भाव म्हजेशी शेअर करतालो. फादर म्हणटा तो, हांव काय बरो सिरीज करतालो, काय बरो बोटीर जोडटालो. सगळे म्हणटा तो आयज 10 वर्सां जालीं आपूण कसवता, बरो वावर कोतां जायत. पूण कितें जालें? आपलीं 2 भुरगीं आसलीं. दीसभर आपली बायल भोंवताली ह्या संस्थांनी त्या संस्थांनी आनी भुरग्यांचो नाश जालो. भुरगीं सांडलीं आमचीं. देर वॉज नो प्रे इन द फॅमिली. घरान तेस नासलो सारको. दीसभर बिजी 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 म्हजे पोतीन. भुरग्यांक सारकें शिकोवप ना, तांकां वॅल्यूज नात. भुरगीं सांडलीं. 2 जाणां, एकटो ड्रग्जान गेलो आनी दुसरें एके भाशेन काबार जालें. आय हॅव टू कम डावन आनी ह्या भुरग्यांक सांगता म्हाका रावचें पडलें. आपलें जाय ती दास्ती घेतली. सुमार म्हाका 2 वर्सां लागलीं ह्या म्हज्या पोतिनीक परतून हो घराचो वावराचो हुस्को तिका दाखोवंक. जायत फावटी आमकां दिसता हो बेश्टो भायलो वावर केलो म्हणटकूच आमी जिवी घोवाय जाता. पयली घोवाय आमच्या कुटुंबान. ह्या कुटुंबान आमी कितलेय देवान आमकां तालेंत दिवं, पयलो आमचो घोराबो. जेन्ना म्हजो घोराबो हांव देवाचे कृपेन वाडयता तेन्ना पयलो हांव जिवो घोवाय जाता. I become the first witness. That's why our home family is called the first school of life. It may be catechetical school, it may be an educative school. कसली शाळा जावं, पयली हे शाळेंत आमी घोवायकी दिवंक जाय. दर एका घोव बायलेन आपल्या भुरग्यांक सांगता, भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक सांगता, पयली जिवाड घोवायकी दिवंक जाय. पवित्र सभेचो भावार्थ कुटुंबान सुरू जाता. इट बिगिन्स ओवर देर. दुसरे सुवातेर जेन्ना म्हज्या कुटुंबान हांव ही जिवी घोवाय जाता तेन्ना म्हजी जिवी घोवाय समुदायान दिसून येता. हांव एज अ फॅमिली, मॅनी फॅमिलीज मेक 1 कम्युनिटी. म्हणटकूच म्हजो कुटुंब हांव बरो करता, बरें आसा. दुसऱ्याचें म्हाका पळोवंक वचूंक ना. शेजाऱ्याचें सामाऱ्याचें म्हाका पडलें, कित्याक हांव म्हजो बरो वावर करता, कुटुंबान बरें करता, हांव म्हजो वावर करता, जालें. शेजाऱ्याक कितें जाता तें म्हाका पळोवंक ना. देन अगेन माय विटनस इज इनकम्प्लीट. म्हजी घोवायकी पुरी जायना. जेन्ना हांव कुटुंबान जियेता जाल्यार म्हाका लागू जातल्या कुटुंबाक हांव जिवाड घोवाय जाता. हांव सेवेचो जाता. आय बिकम कन्सर्न टुवर्ड्स देम. हांव आयतो जाता, तांची धास्तीक घेता. आनी जेन्ना एक फामील दुसऱ्या कुटुंबाक धास्तीक घेता, हुस्को दाखयता, तेन्ना भोवणी भावनो, वी आर बिल्डींग अ फेलोशीप चर्च. आमी एक संमोदाची पवित्र सभा बांदता. आनी जेन्ना ही संमोदाची पवित्र सभा आमी बांदता तेन्ना समाजाक घोवाय दिवंक आमकां सोंपें जाता. वी कॅन बिकम अ रियल विटनसीस फॉर अदर्स. आयज कितलीं शेजारी झगडटात, मारूंक एकामेकाक तोपूंक वेतात, कितल्या कोर्टांनी वेतात, दुसरो धर्माचो बोटां दवरून हांसतात आमकां. Many times, many other people of religion, they laugh at us. कित्याक ती म्हणटात ही कितली मागणी करतात, कितली पवित्र सभेन आसतात आनी कित्याक एकामेकाक जिवेशे मारून भोंवतात, कित्याक दुस्मानकाय जियेतात. When a family becomes a real witness of love, जेन्ना म्हजें मूड जेजून आसता तेन्ना म्हजी आनीक एक वाल फुडें वता आनी तें मूड जाता दुसऱ्या समुदायान, दुसऱ्या फॅमिलीनी भितर सोदता. आय स्ट्रेंथन त्या फॅमिली. तेन्ना ही पवित्र सभेचो वावर फुडें वता. आनी हें जेन्ना हांव 2 वस्तू करता तेन्ना तिसरी घोवायकी समाजाक दिसून येता. पीपल लूक एट अस. अरे हो समुदाय काय बरो चलता, हो सुकूरचो गांव काय बरो वाडटा देवाचे कृपेन. म्हणटकूच पवित्र सभेन देव मंदिरांतूच आयल्यार आमची घोवायकी जायना. ह्यो 2 वस्तू, ह्या फामील आनी समुदाय आमकां बळ दिता समाजाक घोवाय दिवंक. आनी जेन्ना ही घोवायकी आमी दिता तेन्ना कितें जाता, तेन्ना सकळची पवित्र सभा जिवाड जाता. इट ग्रोज. हें देव मंदीर वाडटा. देव मंदीर वाडटा आनी वाडटा तेन्ना देवाची कृपा आमचेर येता. आनी कशें तें पयलीं एका क्रिस्तांवान आपलें पयलें क्रिस्त जिवीत
कुटुंबान जिवंक गरजेचें. 7 आमकां बरो नामणो कसो आमच्यांनी जिवो गोंय जाता. Acts 2:42 धरून ताच्या इतिहासान दुसऱ्या हावेजोरान 40:2 ते 40:7 हे वडीन आमकां आदलीं क्रिस्तांवां कशी जियेतालीं तें आमकां दिसून येता. आयज एक ल्हानसो होमवर्क करात. आयज घरा वयतना Acts 2:42 वाचात. 42 to 47 40:2 ते 40:7 हावेजोर दुसरो धरून दुदाचो वाचात. आदीं क्रिस्तांवां कशीं जियेतालीं, मागण्यांत जियेतालीं, सांगाता समुदायान भेटतालीं, मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतालीं, उंडो मोडटालीं, आपल्यालें कितें आसा तें भागा वांटतालीं. दे शूड शेअर द प्रॉपर्टीज, दे शूड शेअर वॉट दे हॅव. देवान म्हाका जाय ते दिल्यात, टॅलंट दिल्यात, ते वांटतालीं. आपल्याक दवरिनासलीं, सांबाळ सुगूर करून दवरिनासलीं, ती दुसऱ्यांक दितालीं. तांकां कितें जातालें? पवित्र सभा वाडटाली, लोक कन्वर्ट जातालो. पीपल यूज टू सी द लायफ विटनस. लोक तांचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत बदलतालो. असलें क्रिस्त जिवीत आदीं जियेतालीं. हें मूड तांणी बेनियन ट्री रोयलो. म्हणटकच पवित्र सभा भाव वाडटा ती बेश्टो लोक वाडटा म्हूण न्हय, भावार्थ वाडूंक जाय लोकांत. आनी जेन्ना लोकांत भावार्थ वाडटा तेन्ना जिवी गोवायकी आमी दुसऱ्यांक दिवंक शकतात. आयज होच विशय आमच्या मोतीन घेतना आमकांच विचार करुया. हांव कितल्या संस्थांनी आसा, जायत पावटी आमी एक फामील सगळ्या संस्थांनी आसतात. And we are so busy just doing the work. But are we giving witness? हें गरजेचें. वावर करता आमी, जाय तो गरिबांक वावर करता, हांकां तांकां वावर करता, पूण आमी विटनस दिता. आमचें जिवीत ह्या वावरा भाशेन जाता. वा आमी बरो वावर फिरगोजेन फादराक दाखोवपाक बरो वावर करता. येवन घरा वचून आमी सगळें निसंडन करता. फामिलीन काबार फामिली आमच्यो समुदायान आमी जाप करना, शेजाऱ्यांक जाप करना, बाटां बेसां लावन झगडटा, एके उदकाचे तोडीक लागून झगडटा, लायणीक लागून झगडटा. वी आर फायटींग टुडे फॉर स्मॉल थिंग्स, स्मॉल मॅटर्स. बट दाखयता हांव सगळ्या संस्थांनी वावर करता, सगळ्यांक आदार करता. देन आय एम नॉट गिवींग अ रियल विटनस. हांव म्हजें टॅलंट देवाक मानता तशें तें वेपाराक घायना. ते बसत आयज जेजू आमकां दर एकल्याक मागता. कसलेय संस्थांनी हांव आसूं, वावर आमी करतले, हांव झाड वाडटलेंच, पूण हें झाड जितलें जेजून वाडटा तितलीं ताची पानां फुलतलीं. इज दॅट बेनियन ट्री अ ग्रीन ट्री or is it become dry tree every year? ना, हे बेनियन ट्री जिवाड आसूंक जाय, ग्रीन आसूंक जाय. इट शूड बी एवर ग्रीन. भावार्थान फुल्लोलो आसूंक जाय. देखींतल्यान आमी दाखोड करूंक जाय की आमगे सकयलची फिरगोस एक बेनियन ट्री. आमी सगल्यांनी न्हय सगळो पादिगार वावर करता हांगासर, पूण आमी सगळो न्हयच पवित्र सभेचो सान मारपाचो वावरूच न्हय, पूण भावार्थाचो वावर, दुसऱ्या धर्मांक भावार्थ दाखोवपाचो. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजेन समाजान जंय हांव वावर करता थंय हांव जेजूचो जिवो गोवाय जाता. माय लायफ, म्हजें जिवीत हे देवाच्या उतरा पोरमणी जाता तेन्ना हांव जिवाड गोवाय जाता. आयज जायतो लोक संस्थांनी वांटो घेवंक सोदिना. आयज जायतो लोक पवित्रच्या वावरान बिसोर जायना. कित्याक? समटायम दे सी जी फुडारी आसात ती घरान एक जिवीत जेतात आनी पवित्र मंदिरांत येवन एक जिवीत जेतात, संस्थांनी एक जिवीत जेतात आनी समुदायान एक जिवीत जेतात. तेन्ना जायतो लोक म्हणटा आमकां कित्याक वचूंक जाय? इफ दीस पीपल आर गोईंग एवरी डे फॉर मास, दिसपोटी मिसाक वांटो घेतात, दिसपोटी ओरांनी वांटो घेतात आनी घरा येवन झगडटात, झुजां दुस्मानकायेन जेतात. वॉट इज दॅट फेथ एट दी एंड? म्हणटच भाव भयण्यांनी आमी जिवो भावार्थ जेतले जाल्यार आदले क्रिस्तांव भाशेन Acts 2:42 to 47 हातून आमकां मेळटा कशी क्रिस्तांव जेतालीं. तर अशा क्रिस्तांव भाशेन जेतना आमची ही सकयलची पवित्र सभा ह्या बेनियन ट्रिया भाशेन जिवाड करुया, एवरग्रीन करुया. हो भावार्थ आमी आलोवचो न्हय, सुकोवचो न्हय. ह्या भावार्था वरवीं दुसऱ्या वाठारांत, दुसऱ्या गांवांनी, आमच्या शेजाऱ्याच्या गांवांनी, शेजाऱ्याच्या समुदायांक आमी गोवाय जावंक भावुया. बाळगून सभास्त्यांव आमकां सगळ्यांक देख वावरांतल्यान न्हय पूण रोगतांतल्यान आमी साक्षी दिवया. मरोंक पडलें जाल्या पासून आमी जेजूक भावार्थ दिवंक लिपचें न्हय, लॉकडावन करून भितर रावचें न्हय, पूण आमी फुडें सरुया. लेट अस कम आउट एंड से येस, आय वॉन्ट टू डाय फॉर क्रायस्ट. बाळगून पावलो म्हणटा
जियेतल्या आनी मोरतेले जाल्यार फकत आमी सोमया पासत. भाटां बेसांक लागून ग्रेस्कायक लागून टेन्शनाक घेवंक न्हय, पूण क्रिस्ता खातीर आमी मरूंक आनी जिवंक सदांच आनी जिवाड गोवायकी जावंक एकामेका सोबी आमी सेवा उस्को दाखोवंक ह्याचे मिसान आमी बागेवन सभास्यांक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. उबी रावया आनी वेळार आमचो बोवाट ओकोण कर म्हूण आमच्या मागण्यांतल्यान बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी फिरगोजींत आसलेल्या वेगवेगळ्या संस्थांक फावो तें मार्गदर्शन दिवन तांचो वावर अदीक फळवंत करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. मोगाल बापा लोयरीस्त आमचेर घाल, विस्वासान केली आमची मागणी आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी ह्या संस्थां वरवीं आपलो फायदो पळयना जावंक पूण पोरजेचें बरेपणा पासत त्यो वावुरतात हें सोत मानून घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. मोगाल बापा लोयरीस्त आमचेर घाल, विस्वासान केली आमची मागणी आमचे फिरगोजीन PPC, SSVP, लेझ्यो मारी, वेदी सेवक, CFC, यूथ ह्यो संस्था आसात. ह्या संस्थांच्या वावरांत पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती घेवन जेजू क्रिस्ताचे गोवाय जावंक बापाचो आदार मागुया. मोगाल बापा लोयरीस्त आमचेर घाल, विस्वासान केली आमची मागणी सर्गीच्या मोळ बापा ही आमची मागणी स्विकार कर आनी सगळ्या आमच्या संस्थांनी जावं आपल्या घरान जावं समुदायान जावं समाजान आनी ह्या पवित्र सभेन आपल्या तालंतां वरवीं आपल्या गुणां वरवीं जेजूक जिवाड गोवाय जावंक आनी पवित्र आत्म्याच्या बोडान जिवंक कृपा आनी शांती दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भेटवणे वेळार गीत घेऊया. C9 पेज 31. C9. तुझे दुबल्याक बेचोय जाता तितले, दुबल्याक बेगे देवाक पावले, दुबल्या सोबे देवा रूपले. मोगाल बापा बाबो बोयनी मानून घेया ती बेटोनी. मोगाल बापा बाबो बोयनी मानून घेया ती बेटोनी. जोमानेस ना कोराविने कोनस नाचो आमचे मोदे. देवा कुंपीर आमकां मेळ्ळे उदार काळजान येरां दिवचे. मोगाल बापा बाबो बोयनी मानून घेया ती बेटोनी. मोगाल बापा बाबो बोयनी मानून घेया ती बेटोनी. म्हज्या पुरबायच्या भयणी भावने म्हजें तुमचें बलिदान सर पवित्रार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सुरेस्पोर मानून घेवंक. बोधवार बापा ह्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो बागेवन सभास्यांव रोग साक्षी रोगत वारोवन पर्यान भावार्थान तो थीर रावलो आनी क्रिस्ताक ताणें आपल्या जिवितांतल्यान भावार्थाची गोवायकी दिली. हें आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक धन्यवाद. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी शास्त्राच्या देवा आमी तुका दिन वसूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागेवन सबास्त्याव तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रोगोत व्हारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें तांच्या असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ सपूर्णायन पोर जोडयताय. देखून देव रुतां भोगतां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन आमी एकाच ताड्यान गायता. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवार उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले हेच कोशेन कोस मरून सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोडले. ओहो तुमी समेस घेयात आनी कायात हे मोचे कूड तुमचे पासत समोर पोचे. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें ही कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडले. तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे हे रोगोत पातकांचे ही बोगसणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वावरतले हे म्हज्या उगडासा कोरा. वाडताचो गोट पोरगोटुया सोम्याचे येसू आमी ओळखता आनी एकासीतले पियेता तितले भावती तूं वैभवान येसूर आमी तुजे मरण पोरगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणीन उडास करता. हो जिविताचो उंड आनी सोडवणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचूं. जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गुवली बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा
तुझे चाकोन्नेची बेलाची कांकूत कोर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बारबोर ती मेली तशीच ताचे बारबोर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दर मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कोर तांकां आमच्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखार पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मरे देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयो झुजे बागयो दोरनभुतां आनी सोर्ब काडी तुका मानवल्यान सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तांव तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोन्नतानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणून पिडार आमकां सगल्यांक पवित्र सभेचो वावर फुडें व्हरूंक बावरतान फुडें व्हरूंक आनी जी वाड गोवाय जावंक ताचीच स्फूर्ती ताचीच घोटाय आमकां मागून घेवया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर केलेल्या पुरता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां काळणेक पडूं नाका निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबस आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बोर भाशेन वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आखंतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच आसनाक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें आनी आयज तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबडताचे दीस घाल तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सोमयात शांती ताचो मोग आनी बाबाड सरांक घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं कुशालकायेन मोगान आमी एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी ह्याच क्रिस्ताक जेजूक गवायकी दिवंक ताच्या शिसांनी आदल्या क्रिस्तांवांनी कितले आमच्या आयज भाग्यवंतांनी रोग साक्षांनी आपल्या रोगतांतल्यान भावार्थ पसरायलो भावार्थ आयज आमकांय फावो जाता दर दिसाच्या बलिदानांत आमी ह्या जेजू खातीर आदल्या क्रिस्तांव भशेन ह्या भाग्यवंता भशेन भाग्यवंत साबास्त्या भशेन रोगतांतल्यान जेजूक साक्षी दिवंक जावं कुटुंबांत समुदायांत जावं समाजान जावं फिरगोजेन आमी आमचे तालेंत ह्या जेजू खातीर वापरूंक आनी वरवीं आमचो भावार्थ जिवाड करूंक ह्याच भावार्थ घेवंक आयिल्लीं सगलीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हाका ससनाच्या जिविताक समान क्रिस्पस सदा वेलार गीत घेवया D10 पेज 52 D10 ध्यान आमकां वाटो दोरेकूच कोण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सगळीं जेजू मस्तक
आमी सांदे एकूच पिवून सगळ्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रोगोन एका जीवन आमकां भोरता प्रिती मोगान काजा जोडटा एका जोड्यान आमकां वांटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सगळीं जेजू मोजो आमी सांदे एकूच उपदेश आमी पावचो मोगा उपदेश जेजून दिलो एकूच आज्ञा आमकां केल्या आपल्याच मोगान सगळ्यांक लेगून एका जोड्यान आमकां वांटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सगळीं जेजू मोजो आमी सांदे एकूच बाबान आमच्या मोनान एकूच विश्वास आमच्या काळजान एकूच आशा आमचे जिणेंत अशें सांसोन पावत भोगेर एका जोड्यान आमकां वांटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सगळीं जेजू मोजो आमी सांदे जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या असोक सैमाच्या बोळान बागून सबास्यान रोग साक्षान कोस्टान दोगदामोदें दाखयलें तिरपळ पळोवन आमी हो छाप जाल्या. हें तुजें देणें म्हूण आमी ओळखून ताच्या उगडासात दिनवासींचें बलिदान तुका भेटयलां. ह्या बलिदानाच्या बोळान
जिवी गोवायकी आमी दिवंक आनी क्रिस्ताक सरांच आमी परगट करूंक कुरपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. फाल्यां आमचो पुर्बेचो दीस. 3 मिसां आसतलीं. ह्या सगल्यांच्यान मिसांत वांटो घेवंक जायना देखून 3 मिसां आमी दवरल्यात. पयलें मीस जातलें 7:30 वरांचेर. दुसरें मीस पुर्बेचें मीस जातलें 10 सावन 15 मिनटांचेर. आनी उपरांत आमची जाणटीं भाव भयणां सिनियर सिटीजन आसात तांकां लागून आमी मीस दवरता 11:30 वरांचेर. रावता तुमी सगलीं. जे मांडावळ आसा उमक्यानूच मिसाक येवचें, उमक्यान येवंक जायना हें मातशें तुमी फाल्यांच्या दिसाक तुमी सांबाळचें. आमी कोणाक येता हांव तांकां पत्ते धाडचें ना, पूण तुमी चिंतूनच येवचें. आजून भिरांकूळ आसा दीस. कितें भाशेन ह्यो पिडा आजून आसा. हाकाच लागून आमी मास्क घालून आमी आतां देव मंदिरान भितर सोदतना ते सॅनिटायज करून बांकाचेर देखून बसतना पयस पयस बसूंक ही मांडावळ आजून चालू आसा. तर रावता तुमी फाल्यांच्या दिसाक कितें भाशेन ही मांडावळ सांबाळूंक तुमी सगळीं वावुरतल्यात म्हणून हांव कितें दिनवासता आमच्या पाद्री बाबाक फादर जॉर्ज. इतलो वावर ताका आसा. ते सुवातेर ताणें वेता. जिविताचो प्रकाश, डेली फ्लॅश ही मॅगझीन ताच्या हातांतल्यान ती भायर सरतात. दुनी देवान ताका अदीक कृपेन सांबाळूं. भलायकेन पोतम्याच्या आनी कुडीच्या हे जावं दे आमच्या सगल्यांच्या आवडे. तेच बरोबर आमच्या मदीं आज फाल्यां उडयता पावचो फादर आग्नेल आमचो गांवचो पूत. ताकाय आमी सगलीं बरें आवडिवया. आनी फादर उर्बीन आमच्या बराबर सदांच आसा. तो फाल्यांच्या मिसाकूय आमकां मेळटलो. तर आमकां पाद्रींकूय कितें तुमी मागणें दवरचें. आमचे मदें फादर जॉन आसलो. मातशें ताका भिरांकूळ पिडा मेळ्ळ्या. आपोलो विक्टरान तो आसा ताचे खातीर तुमच्या तेर्सांत अदीक करून समुदायांनी ताचे खातीर मागूंक आमी तुमकां उलो कोत्ता. तर आतां उबी रावून सायबीण मांयक आमी दिनवासूया. म्हजो आत्मो सर्वेश्वराक वाखाणटा हें आमी गायन करून कितें भाशेन दिनवासूया. प्रतिगान. ह्या भोगता देवाच्या समृद्धी पासत मोरोपर्यंत झूज केलें आनी नोस्टाच्या उतराच्या ताका बेन दिसलें ना. कित्याक तीर कोडपा ताचें जिवीत एका रोग साक्षा भाशेन उरलें. गीत घेवया. W16 म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. पेज 272. Sorvesporak wakanta Mojatat kadeva sove murgota Mozot sorvesporak wakanta Mojatat kadeva sove murgota Kaunela mitza kolice diskali Sogliopinka magabagi montolio Surbulistan makakeli ojaba Bovito cita cita cenau Amli bokti kotolata yam sodio Pinke kabrudoya da koita Apla bolista tu barun sorvespor Kalsan monan godotolyang taunaita Bolvedarang sotra voile shotita Langi canto mai mogan muercata Ukelo leanda duscota deliani Prestan sale alcali corun potita Ugras torun apiadoyal mogatso Israel alcaplat sacrak valgita Abraham ancanita chadu puta Dile uto visvashi Dios amalta
Bapakani putra kanatnya Adiyadani soda sodakan Mozot mozot vesporak wakanta Mochatar kadeva sove murkota Mozot mozot vesporak wakanta Mochatar kadeva sove murkota रोतिगान या भोगता देवाच्या समोर पासत मोरोपर्यंत झूज केले आनी नोस्टाच्या उतरान ताका बें दिसले ना कित्याक तीर कोडपाचे ताजेन दिवीत बांदलोले आसले सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो आनी सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वाव धंद्याचेर आनी दर एका संस्थेचेर ह्या फिरगोजीच्या देवान बागेवन साबास्त्या वरवीं आनी मारी वरवीं आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जिवी गवायकी जावं देव मंदिरांत जावं समाजान समुदायान आनी कुटुंबान दिवंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आनी सगल्यांक बागेवन साबास्याची परब हांव दितां गॉड ब्लेस यू ऑल San Sebastião Bogda doiala Oisa cha oisa unir mora San Sebastião Bogda doiala Oisa cha oisa Good morning.